बेटियों को चांद जैसे मत बनाओ कि हर कोई घूर के देखे। बेटियों को सूरज जैसे बनाओ ताकि घूरने से पहले सबकी नजर झुक जाए। हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालो तो मर जाएगी। ना जाने ये पंक्तियाँ मछलियों से बेटियों तक कब आके पहुँचने पता ही नहीं चला। अब हाथ लगाओ तो मार डालेगी, हाथ लगाओ तो मार डालेगी। सगळ्याक मायेमोगाचो येवकार। आयज आमच्या मदीं युवा दे कुडचडेन घडोवन हाडिल्ल्या 7व्या ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशनाक हांव सगळ्यांचें स्वागत करता। आयज माचयेर आमच्या मदीं आसा गोंय राज्याचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर श्री चेतन देसाय, आनी सगळ्याचे नांवां घेना, खूब जाण आसा, सगळे मानेस्त, हांव सगळ्या मानेस्तांचें हांव हार्दिक स्वागत करता। तशेंच आमचे मोगाळ कुडचडकारांनो, तुमचें हांव सगळ्याचें स्वागत करता। आनी जे GBBची टीम आसा, गोवा बॉडी बिल्डिंग असोसिएशन, तांचें हांव स्वागत करता। खूब खोस भोगता आयज हो 7वें वर्स जे आमी हे बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन ह्या कुडचड्या वाठारान हांव घडोवन हाडटा। आनी स्पेशल मेन्शन करता आमचे प्रेस भाव आसा ते, तांकांय हांव मोठो वेलकम करता। आनी जेन्ना स्वागत करता तेन्ना आमी विसरपाक शकना ते चंदेरी महोत्सवाची एंटायर कमिटी, ज्यांचे तेको जो आमकां मेळटा वार्षिक, तेजे खातीर हे एक सुंदरशें कॉम्पिटिशन आमकां ह्या माचयेर ऑर्गनायज करपाची आमकां संद मेळटा, तेजे खातीर तांकां हांव एक धन्यवाद म्हणटा। जे सांगतालो हांव की खोस भोगता की 7वो ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन जे आमी वार्षिक घडोवन हाडटा आनी कुडचडकारां मदीं दवरता, कारण हे एक बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन आतां एक फ्लॅगशीप प्रोग्राम सो जाल्लो आसा। आमकां वार्षिक लोकांचो इतलो प्रतिसाद मेळटा की प्रत्येक वर्साक लोक रावता, जे बॉडी बिल्डर्स आसता, जे जीम असोसिएशनाचे जे मेंबर्स आसता ते रावतात, बाबा तुमी केन्ना करतले। आनी हीच एक जी गोश्ट आसा ती आमकां मोटिवेट करता की आमी जो कार्यक्रम घडोवन हाडटा तो एक बऱ्या पावणेचेर पावलो, हेजी एक पोच पावती आसा अशें म्हाका दिसून येता। आनी हे सगळे घडोवन हाडटा आसतना आमचे जे युवा दे कुडचडेचे मेंबर्स आसा, जे सगळे आमचे गांवचे भाव आसा, तांकां हांव तितकाच स्वागत करता आनी तेंचें कौतुक करता, कारण तेंचो परिश्रम आनी तेंचे सगळे हार्डवर्क हे सगळे करूनच आमी हो प्रोग्राम एक बरे रितीन आमी घडोवपाक शकता आनी तुमचे सगळ्या मुखार दवरपाक शकता। सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार। गोवा क्रिकेट असोसिएशन सेक्रेटरी बाब रोहन देसाय आनी सगळे मानेस हांगा आशिल्ले की तो कितें मनीस तो जे क्रिकेट भरभराट केल्या ताणें क्रिकेटीक खुबशे पयशे हाडून दवरल्या आमच्या तिजोरीन। आनी आमच्या क्रिकेट जी चलयां आसा, क्रिकेटची जी भाणकुली चलयां आसा आनी जे क्रिकेटचे युवा खेळाडू आसा तांकां लागून ताणें खूब कार्य केल्लें आसा आनी तांकां एक सक्षम टीम आमची गोवा टीम करपाची हें ताचें प्राधान्य आसा आनी ते करतले ही आमकां आशा आसा। रोहन देसायचें नांव कुडचड्या भरूच न्हय गोंयभर गाजत आसा, कित्याक ताणें बरें काम तो करीत आसा। कुडचड्या भावी मतदारसंघ म्हणून तो पळयता तेन्ना ताका आमच्या गोंयच्या क्रिकेट असोसिएशना वतीन आमी ताका शुभेच्छा दिता आनी मागता तुमकां सगळ्यां कडेन की ह्या यंग डायनामीक भुरग्याक ताका तुमी जरूर तुमचो लोकप्रतिनिधी म्हणून निवडून हाडात, कित्याक ताजे कडेन जी ताक आसा, जें कितें करपाचें काम करपाचें तें चडीक व्हरपाचें ताजे कडेन ती ताक आसा आनी त्या ताकदी मुळे तो तुमच्या सगळ्यांची हांगा कुडचड्याचे स्पेशली भलायकी पळयतलो हें तुमकां हांव गॅरंटी दिता। युवा डी कुडचडेम हांचे एक 7th बॉडी बिल्डिंग फिजिक चॅम्पियनशीप आयज आयोजीत केल्ले आसा। रोहन बाब स्वताक जो आज सर्वे सर्वा म्हणून ह्या आयोजन समितीक भितर आसा, डॉक्टर केतन भाटीकार,
सगळ्यांचे नावं घेना. आमचे देव भाऊ अशोक बाब, बाकीचे यश आसतलो, आमचो सुशांत मडगांवकर, आमचे अजून पर्यंत म्हाका दिसता कितली 85 94 वर्सांचो एक डायनेमीक यूथ हांगा आमचे मदीं उपस्थित आसा. यश आसतले, मंगलदास गाडी, आमचे कॉन्सिलर्स हांगा, ओमकार बाब, सगळ्यांची नांवां घेना. सगळे ऑर्गनायझर्स, सगळे बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशनाचे जे ऑफिशियल्स आसात, आनीक गोवा बॉडी बिल्डिंग असोसिएशन किंवा इंडियन बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन हांचे सगळे जे पदाधिकारी आसात, हांगा सगळे बॉडी बिल्डर्स जे पार्टिसिपेट जातले, सगळे खेळगडी हांगा, आनीक हांगा म्हज्या माता भगिनी आनी भावांनो, हांव पयली सुवातेर अभिनंदन करता रोहन देसाय, यश जावं बाकीचे सगळे ऑर्गनायझर्स. एक अत्यंत बरे रितीन आयोजन, नियोजन, प्रायोजन हातून भितर पूर्ण न्याय दिवपा खातीर. कारण बॉडी बिल्डिंग ह्या कॉम्पिटिशनाक तयारी करप आनी तांकां ह्या माचयेचेर हाडप ही सादी गजाल न्हय. संपूर्ण गोंयचे भुरगे तांकां प्रोत्साहन दिवप आनी तांचे जे कितें स्टॅमिना आसा किंवा मसल बिल्डिंग आसा, तांकां खुराक जाय, हातून भितर इतके कार्य करतात बॉडी बिल्डिंग. हे बॉडी बिल्डर्स आसा ते अशे जायनात, ते 1-2 वर्सां भितरय जायनात. तांकां एक अफाट मेहनत, जिद्द, कश्ट, बॉडीचे त्रास आनी हातूंतल्यान ते फ्लॅक्स करपा सारकी बॉडी निर्माण करची पडटा. आनी अशी कॉम्पिटिशन जायना जर जायत जाल्यार तांकां इतले कश्ट आनी मेहनत घेता ताचो कांय फायदो जायना. आपण शरीर सदृढ दवरपाक जाय हो एक मंत्र घेवन आनी अशा लोकांक मुखार हाडपाचें कार्य रोहन देसाय आनी ताच्या सगळ्या वांगड्यांनी केल्लें आसा. रोहन देसाय फक्त बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशनाकच न्हय, क्रिकेटी भितर आतां पर्यंत जे आयाम आमकां सिद्ध करपाक जाले ना. आमचे चेतन देसाय आसा, तांणी एक पयलीं खूब फावटी फॉरेन आमचे टीम मॅनेजर जावं बाकीचे म्हत्वाच्या पदांचेर फॉरेन हातून भितर ते गेल्ले, आमचे इंडियन टीम घेवन गेल्ले. ताच्या फाटल्यान कितलेशेच वर्सांनी रोहन देसाय आपल्या आयोजनाच्या कर्तृत्वाचेर आयज आमच्या भारताच्या टिमीच्या बरोबर तांकां मार्गदर्शन करपाक किंवा तांकां सल्लो दिवपाक आयज सगळ्या आमच्या वर्ल्डाचे परिक्रमा करता. हांव खूब खूब अभिनंदन करता सगळे कुडचडवासियांचे. तुमी अबाप असो प्रेम ह्या बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशनाक दाखयल्लें आसा. प्रत्येक वर्साक आमकां ही तुफान अशी गर्दी पळोवपाक मेळटा, जाणे करून जे खरे खेळगडी हातून भितर पार्टिसिपेट जाता तांकां आपणे इतले कश्ट आनी मेहनत घेतल्या ताचे खरोखरच चीज जाल्ल्याचे एक आनंद मेळटा.
आमी 2018 हो कार्यक्रम स्टार्ट केल्लो गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन ऑल गोवा करपाचो. युवा दे कुडचडे एक जो आमचो NGO आसा, जो ऑर्गनायझेशन आसा, जो ग्रूप ऑफ पीपल म्हणजे आमचे कुडचड्या वयले जे भुरगे तरणाटे भुरगे आसा तांकां घेवन आमी एक सुपीक अशें स्वप्न घेवन 2018 जेन्ना कोवीड टायम्स आशिल्लो त्या टायमार आमी सुरवात केल्ली की खंय तरी कम्युनिटी हेल्पा खातीर आमी हो ग्रूप स्टार्ट केल्लो. पूण आयज उमेद दिसता की हो ग्रूप जावन आतां आमी खुबश्या शारिरीक खेळा मार धर बाकीचे सोशल एक्टिविटीज जावं, सामाजीक जावं, देवाचें कितें कार्य जावं, त्या खुबश्या गोश्टींनी आमी अग्रेसर आसा आनी आमी कामां करपाक आमी फुडाकार घेतला. त्याच मदलो हो चंदेरी फेस्टिवल जाता, तातूंत हे ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन घडोवन हाडपाचो हो तितूंतलोच एक भाग आसा. आनी 7 वर्सां जाले आमी जो ग्रूप जो आमी एक बारीक फॅमिलीची सुरवात केल्ली ती आयज खंय तरी ताका एक मोठे उमेदीन आमी जो ग्रूप वाडला तें पळोवनूय उमेद भोगता. कारण आयज आमचे चडांत चड म्हाका दिसता अरावंड 150+ रजिस्टर्ड मेंबर आसा आनी तांकां सगळ्याक बरोबर घेवन आमी हे सगळे हेर जे कार्यक्रम आसा ते आमी कुडचड्या वाठारांत घडोवन हाडटा. आतां येदो व्हडलो तुमी आयोजीत करता, कुडचडकारांक सपोर्ट कसो मेळटा? तुमचे जे आयोजक ऑर्गनायज करपाक एक मनशाचें काम न्हू, बाकीचो कसो सपोर्ट आसता? सपोर्ट म्हळ्यार तुमी पळयता आसतले जो क्रावड आसा हांगा आतां 3,000 सुमार लोक आसा हांगा. आतां ह्या फेस्टिवलाक आमी जेन्ना हो ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन करता हे सगळे कुडचडकार ह्या एक दिसा खातीर वाट पळयता आनी प्रत्येक जाण भुरगे, प्रत्येक जाण फॅमिली पार्टिसिपंट्स आसता ते गोंय भरल्यान येता. सो तेंचे फॅमिलीज ह्यो सगळ्यो म्हणल्यार हो स्पोर्ट चड फॅमिलियर असो लोकांक दिसना, पूण ह्या खेळा फाटल्यान खूब परिश्रम आसा आनी एक बॉडी बिल्डरा फाटल्यान कितलें काम लागता हें तांकां स्टेजीचेर पळयतरी जेन्ना ते न्हेसोन सगळो आपली कला जेन्ना सादर करता, आपलें शरीर जेन्ना लोकांक दाखयता, जेचेर ते काम करता वर्सभर, तें पळोवन कळटा की तेजे फाटल्यान कितली मेहनत आसता ती आनी तेंचो फॅमिलीचो कितलो तेंको आसता तांकां. तो पळोवन उमेद दिसता. कुडचडकार असले बरे कारणाक सदांच हेल्पफूल आसता. कुडचडकारान सदांच आमकां बरो प्रोत्साहन दिला, मोटिवेशन दिला. खंयचेय कार्यक्रम युवा दे कुडचडेन घडोवन हाडल्यार कुडचडकाराचो सहभाग हो सदांच आसा, पॉझिटिव्हली सहभाग आसा. तें पळोवन उमेद दिसता आनी आयज पळयता तुमी गर्दी पळयता तें पळोवन सगळे स्पेशल सांगपाचें अशें कांयच ना. आतां तुमी युवा दे कुडचडे स्टार्ट साकून केले, खंय तरी तेजेर तुमकां नांव मेळ्ळें. आतां तुमी एक बरे पोजिशनार आसा, गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे सेक्रेटरी आसा. आतां हो दोनी आतां तुमी सेक्रेटरी आसा, तें कशें दिसता तुमकां पळय कुडचडकार म्हणून रिप्रेझेंट करपाक? आतां तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार हांवें आत्तां सांगलां 2018 ही संस्था सुरवात जाली. 2018 युवा दे कुडचडे म्हणून. हांव गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो सेक्रेटरी जाला 2022. ताचे पयलीं साकून आमचें हें काम चालू आशिल्लें. पूण सगळे जे सामाजीक जे कार्य आमी करता ती खंय तरी एक मनाक उमेद आसता. कारण लोकां खातीर कितें तरी करप आनी खंयचे तरी खेळाक स्पोर्ट्सा भितर खंय तरी आमचे जे यंग भुरगे आसा, जे तरणाटे भुरगे आसा, तांकां खंय तरी प्रोत्साहन दिवप, तांकां खंय तरी एक स्टेज दिवप, ताजे फाटल्यान काम करपाची उमेद म्हाका ल्हानपणांतल्यान आशिल्ली. ल्हानपणांतल्यान आमी हें करीत आयल्या. क्रिकेट जावं, बाकीचे हेर गोश्टी जावं, खुबशे हे स्पर्धा आशिल्ल्यो तातूंत आमी वांटेकरी जाताले. आमी कुडचड्या वयल्यान भायर वचून आमी टुर्नामेंटांनी पार्टिसिपेट जाताले. अश्यो खुबश्यो गोश्टी करताले. तातूंतल्यानच मोटिवेशन घेवन आमी आयज जेन्ना आमी खंय तरी स्वावलंबी जाले, जेन्ना आमी स्वता आयज कितें तरी सोसायटीक परत दिवपाक शकता, तेन्ना म्हाजें हें कर्तव्य आसा की हांवें जशें आमकां ल्हान आसतना आमच्या व्हडल्यांनी आमकां केल्लें, तशें आमी जेन्ना खंय तरी पोजिशनाचेर आसा आमी आमच्या लोकां खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, आमचे मित्र परिवारा खातीर करप हें आमचें ड्युटी आसा, हें आमचें काम आसा, तें आमी करीत आसा. फुडें कुडचडकार तुमी एक कुडचडकार म्हणून रिप्रेझेंट, फुडें कुडचडकारा खातीर कितें करपाचें आसा स्पोर्ट्सा भितर? गोवा क्रिकेट असोसिएशनांतल्यान म्हाका उमेद दिसता आयज म्हाका दिसता मॅक्झिमम भुरगे क्रिकेटीन आयज गोवा टिमीक रिप्रेझेंट करता कुडचड्या वयले. म्हाका कुडचडकारा खातीर म्हाका खूब कितें करपाचें आसा तें म्हाका अशें एक इंटरव्यून बसून म्हाका बायट दिता आसतना म्हाका सांगपाक शक्य जावचें ना. पूण जे म्हाजे विचार आसा ते कुडचडकारांचे भलायके खातीर आसा. हो ओवरऑल डेवलपमेंट जो आमचो सरकार करता, जे आमी सगळे कडेन गोंयान पळयता, तो तसोच सगळो डेवलपमेंट कुडचड्यार जावचो. लोकांचो पर्सनल डेवलपमेंट जावचो. लोकांक जो आमचो यूथ आसा, जो मागासलेलो वर्ग आसा, तांकां खंय तरी मुखार येवपाक प्रोत्साहन दिवपाचें काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण खुबशे अशें मोठे विजन आसा जे म्हाज्या मनान आसा, जे म्हाका करपाची इच्छा आसा आनी ती देवाचे कृपेन
म्हाका शक्य जालें जाल्यार हांव लोकां खातीर करतलो. तुम्ही गोमंतक टी व्ही खातीर स्पेशली तुम्ही टायम काडलो इंटरव्यू ताका लागून थँक्यू. धन्यवाद. तशें पळोवपाक गेल्यार कुडचड्याचे शान म्हणटे भशेन युवा दे कुडचड्यान जेन्ना हो प्रोग्राम चालू केलो चंदेरी मार्फत म्हणजे चंदेरी प्लॅटफॉर्माचेर तें गोंयभर न्ही तें म्हाका दिसता हें म्हाका इंडिया आख्ख्या भारतभर जाले कडेन हे बॉडी बिल्डिंगाचे आज तुमकां समूह जो तर लोक जर तर पळयले जायत आज जो मॉब जो एकटेन जाला तो आख्ख्या गोंयभर जे बॉडी बिल्डिंग आमी घेतात ते हांवें बॉडी बिल्डिंग हांवें पळयलां गेल्या 40 ते 45 वर्सां हांव बॉडी बिल्डिंगाक संलग्न आसा. तर तितून भितर हे प्लॅटफॉर्म आख्या गोंयभर ह्या व्हडले प्लॅटफॉर्म आनी हे बॉडी बिल्डरांक खंय मेळूंक शकना आनी मेळना. पयशा पाठबळ भरपूर जाणां कडेन आसतले पयशे तेज्याक चड पयशे आनी बाकी लोकां कडेन आसात पूण पयशे आसलेय म्हणून कोता येना. पयशे म्हणून तेजें विजन जाय आपूण कितें करतले पयशा म्हणटे हे रोहन देसायान एक दाखोवन दिले कडेन गेले फाटले 7 वर्सां आनी 8वी वर्स की तेणें दाखोवन दिले कडेन हे भुरग्यांक आपूण हात बांदले जाल्यार भुरगे खंय पावूंक शकता म्हणटे आनी हे प्लॅटफॉर्म मेळपाक मेन कारणीभूत रोहन देसाय. ह्या व्हडलो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक इट्स नॉट अ जोक. हांव उपकार हांव मागता देवा कडेन की हे मनशाक अशेंच देवान फाटबळ दिवं आनी उमेद दिवं. हांव रोहन बाब देसायाचें अभिनंदन करता की आयज कुडचड्यार इतले भुरगे स्पोर्ट्साक मतलब क्रिकेट जावं फुटबॉल जावं बॉडी बिल्डर ते घुसले आसा सगळे भुरगे ते व्यसन मुक्त जाल्ले आसा. कित्याक जेन्ना हे स्पोर्ट्साक ते भाग घेतात तेन्ना तांकां सायड व्यसनात कसले वचूंक शकनात ते. म्हणून ते आयज म्हाका आयज बरें दिसता की रोहन बाब देसायान हो बरो आयज कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला. पयलीं म्हणल्यार हांव युवा दे कुडचडेक थँक्यू म्हणूंक सोदता. तेंच्यांनी म्हाका हें काम करपाक मुखार हाडलो आनी स्पेशली रोहन गांव देसायान ही आमकां ही प्लॅटफॉर्म दिली जे आमकां स्पॉन्सरशीप केली हे आमकां कॉम्पिटिशनाक इतली बरी हेल्प केली. जे बॉडी बिल्डर्सां आतां जे मेळना कित्याक थोडे लोक सपोर्ट करना सगळे स्पोर्ट्साक करता जशें क्रिकेटी करता तशेंच तशें आमी रोहन बाबान क्रिकेटूय आमच्या सावड्ड्यान वयर काडले कडेन आसा तशीच तेणें बॉडी बिल्डिंगाक आमकां खूब हेल्प केली आसा. सो हांव अशेंच मागता की अशेंच आमकां बरें आमकां लोकांनी अशें सपोर्ट करचो गोंयभर लोकांनी सपोर्ट करचो. कुडचड्या वयल्यात न्हू आमकां गोंयभर लोकांनी बॉडी बिल्डिंगाक सपोर्ट करचो. रोहन गांव देसायान आमकां एक प्लॅटफॉर्म दिला तो आमकां इतली हेल्प केली तेणें केन्नाच आमकां अशें केन्ना ना म्हणून कहलें हेका लागून. सो हांव ताका मेन म्हणल्यार रोहन गांव थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या अशें युवा दे कुडचडे वयच्यान ताका थँक्यू म्हणूंक सोदता.